सरकारा कडल्यान बायो टॉयलेटी मेळटल्यो म्हूण लोकांनी पयशे भरून वर्स जायत आयलें, मात बोरये पंचायतीन आजुनूय एक टॉयलेट बांदिल्ली नात. बोरेगांवच्या 207 लोकांनी सुमार 5,75,000 रुपया सरकाराक पावयल्यात, मात टॉयलेटीचें नांव ना. आनी गांवचे लोक आमकां विचारता अशें बोरी पंचायतीचे सरपंच तशेंच पंच सांगता. सगळे तोंडा वयले, आमकां लोकांक तोंड दिवचें पडटा आनी ते खातीर टॉयलेटी ना, लोकांचे पयशे तरी परत दिवचे अशी मागणी बोरी पंचायत वांगडी करतात. टॉयलेटीचेर जाले आमचे, ते टॉयलेटाचेर येवपाचे आसल्यो. सगळे आमचे बोरी पंचायती वॉर्डान सगळे पंच मेंबरांक सामके त्रास जाल्या. कितें हे जे टॉयलेट आसा ते खूब तेप जालो, पयशे घेतलेले आसा तरी पूण पयशे घेवन सुद्दां टॉयलेटी येवना. आनी लोक आमकां फंक्शनां वचून खंय वचून ते पयलीं विचारता टॉयलेटी केन्ना येतले, आमी कितें लोकांक सांगपाचें. इतले त्रास जाता की लोक सामके आतां कित्याक कितें म्हणपाक लागला. आतां ते सगळे पंच मेंबरान आतां ते दीस हे केल्ले की आतां कितें तरी जावपाक जाय म्हणून त्यो. की 2 ऑक्टोबर म्हणल्यार सगळे गोंयांत ODF म्हणजे ओपन डिफेक्शन फ्री गोवा अशें म्हणून डिक्लेर करपाक जाय. तेन्ना पंच मेंबरांक तुमी एक आपले एक रिक्वेस्ट म्हणपलो की तुमी सगळे सायन मारून दिया की आमचे वॉर्डांनी टॉयलेट कंप्लीट जाले म्हणून. आनी 2 ऑक्टोबर पयलीं तुमकां टॉयलेट येतल्यो अशें म्हणून सांगलें. आमी विश्वास दवरून आमी दिले. आज परिस्थिती अशी जाल्या की लोकांनी पयलीं थोड्यांनी 5,000 भरिल्ले जनरल, मागीर जे OBC आसा ते 3,000 आनी बाकीच्यान 2,000 भरिल्ले. टोटल 5,75,000 बोरी पंचायतीच्यान गोवोरमेंटाक गेल्ले आसा पयशे. पूण आज पर्यंत एकूय टॉयलेट आयली. आनी जाला आतां परिस्थिती अशी की लोक खंय फंक्शनां गेले, सरपंच म्हण, डेप्युटी सरपंच म्हण, पंच मेंबर म्हण, लोक आपल्या वॉर्डांतले बाबा टॉयलेट करपाक लोकां म्हणून विचारता. साहजिकच, कारण लोकांनी पयशे भरिल्ले आसा, गोवोरमेंटान अजून मेरेन एक टॉयलेट दिल्ली. अशें पळोवपाक गेलें जाल्यार आतां बाकीचीं सुद्दां कामां धरलीं. आमी आतां अशें धरलां की व्हिडियो किंवां आनी कोणीय आमकां समज कितें सांगलें जाल्यार जें आमचें कितें काम जाल्लें आसा किंवां करता अशें म्हणून आमी पयलीं हें दिवचें ना. जें कितें काम कंप्लीट जालां तेंच आमी येस म्हणून घेतलें. दुसरें आमकां अशें बरेचशे गोश्टी सहकार्य अशें कांयच मेळना सरकारान. आतां लोकांनी जीं कामां करपाक जाय जें आमी निवडून आयल्या लोकांनी सहज अपेक्षा आसता, कामां जर लोकांनी जावपाक जाय. PWD आतां गटारी बी घेवपाचें बंद केलें. आमचो गव्हर्मेंटा कडेन 3 वर्सांचो ऑक्ट्रॉय आतां पंचायतीचो, जवळ जवळ 1 कोटी रुपया आमकां पंचायतीक येवपाक आसा, तो पयसो आज पर्यंत आयला. जाता कितें साहजीक बारीक बारीक जीं कामां आसा आमी पंचायती अंडर घेवपाक शकतात लोकांनी, पूण पंचायती कडेन सद्या फंड ना. जो ऑक्ट्रॉय रुपान आमकां पयशे येवपाचो तो थंय आसा. PWDच्यान जीं कितें कामां घेवपाची तीं सद्याक गव्हर्मेंट सगळी फॉर्मेलिटी करून जश्यो धाडल्यो, टेंडर सुद्दां काडटा, लास्ट फायली फायनान्शियल अप्रुवला लागून उरता. आतां गव्हर्मेंटाक पयशे ना, गव्हर्मेंटान पयशे ना, गव्हर्मेंट डायरेक्टली सांगना पयशे ना म्हणून. पेपरार बी आतां पयसो आसा आमचे कडेन म्हणून, पूण हें चल्लां तें पळयल्यार दिसता की गव्हर्मेंटान पयशे ना. कारण फायली जेन्ना इंजिनियर आमी पंच मेंबर रेजोल्युशन घेता किंवां एक MLA नोट धाडटा आपल्यालो प्रायट लॅटर दिवन, इंजिनियर फायली तयार करता, तो सगळो प्रोसेस जाता आनी फायली सगळ्यो पास जाता, टेंडर जाता आनी जेन्ना फायनान्शियल अप्रुवला लागून उरता तेन्ना पयशे ना म्हणून उरली न्ही त्यो. आमचे बोरया 207 लोकांनी पयशे भरलेल्या अराउंड 5,75,000. ते आतां वेकेट तो विचारपाक लागला बाबा आमचे पयशे कितें घेतना, पयशे तरी आमचे परतून दिया म्हणून टॉयलेट जायना जाल्यार. तेंकां प्रत्येका लोकांक आमी रिप्लाय दिवपाक पडटा. आमी पंचायत म्हणजे आमच्या पंचांक रिप्लाय करपाक पडटा. सो हांव मागता गोवोरमेंटा लागीं ना जाल्यार आमकां ते पयशे लोकांक परतून दिवपाक, पयशे परतून दिवचे आनी लोकांक पयशे तुमी जेन्ना परतून टॉयलेट बांदतले तेन्ना पयशे लोकांनी दिवचे. आनी सेकेंड म्हणजे कॉन्ट्रेक्टराचे काम, कॉन्ट्रेक्टर कितें म्हणटा रेंव ना, मेन रेंवेचो प्रॉब्लेम आसा. रेंव नासतना कामां करूंक शकना. व्हडले व्हडले मिडियाचेर गाजयता की रेंव बंद करपाक जाय आनी कितें करपाक जाय म्हणून. एक्चुली ते व्हडले व्हडले बिल्डिंगांनी रावता तेय जाल्यार लोकांक बारीक लोकांक त्रास करतात रेंव बंद करून. तेणी म्हणून घरां बांदता तर रेंवेची बांदतली. आनी आमचे जे आज बारीक लोक म्हणून घर बांदता जाल्यार ते लोकांक हाडून त्रास करूंक शकता. म्हाका दिसता गोवोरमेंटान रेंवेचें एक बेगीन सोल्युशन काडून हे रेंव स्टार्ट करूंक जाय. पयलीं सद्या तुमी मायनींग सोंपून गोवा काबार केल्लें, जो बारीक बारीक कोण एक ट्रकाचो धंदो करताले जावं कितें करताले तेंकां तुमी सोंपयले. मागीर तुमी टॅक्सीवाले सोंपयले. आतां पयर टॅक्सीवाल्या वाट लायली तुमी सगळ्यांची गोवा मायल्स कोणाक घेवन. बरी गोश्ट गोवा मायल्स म्हणल्यार ना म्हणूंक शकना हांवें.
आतां तुमी रेंवू बंद करूं शकता जाल्यार तुमी कितें सोदता थंय कितें करूं गोंयचें. मागीर लोक म्हणटा तुमी गोंय सोडून वता, भायर कामां वता, कोण लंडना वता, पुर्तुगाला वता, लोकांक सोडपाचें कितें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें.